पत्रकार भाव नमस्कार आणि येवकार. म्हजे बरोबर प्रेस कॉन्फरन्सात आसा काँग्रेसचे काणकोणचे ब्लॉक प्रेसिडेंट आबेल बोर्जीस, तशेंच म्हजे बरोबर आसात आदले काँग्रेसचे कॅन्डिडेट जनार्दन भंडारी आणि गोवा फॉरवर्डाचे काणकोण ब्लॉकचे ट्रेजरर उमेश तुपकी. ही प्रेस कॉन्फरन्स घेवपा खातीर कांय गजाली हांव क्लियर करपाक सोदतां. फाटल्या ही झेडपी इलेक्शनाची स्टार्ट जाला, इलेक्शनाची बरी म्हणजे तापला अशा वेळार काँग्रेसीचो आनी गोवा फॉरवर्डाचो अलायन्स कॅन्डिडेट पैंगीण मतदारसंघा खातीर आमचे प्रशांत नायक हाका तिकीट मेळ्ळी उपरांत ऑफिशियली डिक्लेअर जाले उपरांत आमकां पार्टीचे काँग्रेस पार्टीचे आदले कॅन्डिडेट जनार्दन भंडारी आयिल्ले, इजदोर फेर्नांडीस जाला, बाकीचे आले. त्या दिसा आमी मोठी जबाबदारी जी आसा ती आगोंद खोल आनी श्रीस्थळाची असल्या कारणान तो त्या दीस पावलो ना. आयज आमची वेवस्थीत प्रचार सुरू आसा. आतां ते आगोंद म्हणजे चापोली श्रीस्थळ पंचायती भितर प्रचार करताले आनी ताच्या प्रचारा बरोबर आमचे ब्लॉक प्रेसिडेंट दत्ता गांवकारूय आसात आनी गोवा फॉरवर्डाचे आनी काँग्रेसचे मेळोन थंय घरोघरी प्रचार चालू आसा. बऱ्या प्रमाणात लोकांचो प्रतिसाद हो खोला पंचायतींतल्यान काँग्रेस आनी गोवा फॉरवर्डाच्या अलायन्सा कॅन्डिडेटाक मेळटाच. त्याच बरोबर आमचो लोलया डोर टू डोर आमचो कॅन्डिडेट पुराय लोलये पंचायत कंप्लीट केल्ले आसा. आयज आमचे पैंगीण पंचायती भितर मालवाडा भितर डोर टू डोर कॅम्पेनींग चालू आसा. गांवडोंगरी आनी खोतीगांवां आमचे डोर टू डोर कंप्लीट जाल्ले आसा. म्हणजे थोडोसो भाग उरला त्या जाग्याचेर आमचे कार्यकर्ते वचून ते करतात. पूण हे सगळें चलतना काल पयर ह्या 2-3 दिसां भितर एक इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट जो दया गांवकार म्हणून आसा, तो गालजीबाग तळपणा सादोशा ह्या वाठाराक वचून आपूण काँग्रेसीचोच कॅन्डिडेट इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट म्हणून एक अप्रचार चालू करता. जायते जाणांचे आमच्या समर्थकाचे आमचे वोटर्सांचे फोन आमकां येतात आनी तांचे कडच्यान आमकां असो येता की तो बरोबर भोंवतना एक दोग जाण काँग्रेसीचे एक महिला अध्यक्ष जी आसा उर्शिला आनी दुसरो जो आसा डिस्ट्रिक्ट काँग्रेसीचो ऑर्गनायझेशन सेक्रेटरी गोस्पार बाब, ह्या दोगूय जाण ताका घेवन घरांनी भोंवतात. हाची आमी कल्पना काँग्रेस पार्टीच्या वरिश्ठ नेते आमी दिल्ली आसा. तांचे कडच्यान आमकां आश्वासनूय मेळिल्लें आसा की आमी योग्य ती कारवाई तांचे दोगांय जाणांचेर करतली. कारण आयज सकाळी श्रीस्थळ पंचायतीच्या वाठाराक प्रचार करपाक देवळां भितर आयिल्लो एल्टन बाब आमचे पार्टीचे ट्रेजरराक उमेश तुपक्याक मेळ्ळो. त्या ताणें ताचे कानार घातलें. ताणें आमकां अशें जालें आपूण 2-3 वेळा ताका फोन केलो, तो आपल्यालो फोन घेना. म्हणजे पक्ष विरोधी कारवाई करता. पक्षाच्या एक अलायन्साचो कॅन्डिडेट आसतना सुद्दां युतीचो धर्म पाळप हें भोव गरजेचें. जसो आमी युतीचो धर्म 2022 आमचे जनाबाब रावले त्या वेळाचेर आमी मोठ्या दबाज्या जना खातीर आमी काम केलें. 2024 आमी हाताक हात घालून आबेल बाबाच्या अध्यक्षकाला खाला आमी काम केलें आनी सायजेबल वोट ह्या मतदारसंघांतल्यान काँग्रेसीक मेळोवन दिली. अशा वेळाचेर सगळें कितें सुरळीत चलतना मुद्दाम कोण जाणून बुजून हें करता काय कितें काय स्वताच्या स्वार्था खातीर हे कांय लोक हो अप्रचार करून आमच्या कॅन्डिडेटाक ओडोवपा खातीर तो आमच्या कॅन्डिडेटाची मतां फोडपा खातीर हो प्रयत्न करता काय कितें. कितलोय जरी प्रयत्न जरी पैंगीण मतदारसंघा भितर केलो जाल्यार आयज आमचो प्रचार बऱ्या दबाज्यान थंय चालू आसा. सकाळी जनार्दन भंडारी हाणें कालच्यान स्वता पैंगीण पंचायतीची धुरा आपल्या हातान घेवन तो स्वता डोर टू डोर भोंवता, प्रत्येक घरां विजीट दिता. आनी अशा वेळाचेर आमकां बरो प्रतिसाद पैंगीण पंचायतींतल्यान मेळपाक लागला. हें सगळें पळयतकीर खंय तरी म्हाका दिसता सत्ताधारीच्या पक्षांतले लोक तांकां कूस लायतात काय कितें आनी मतां फोडपाचो हो एक नाहक प्रयत्न करतात काय कितें अशें आमकां दिसून येता. म्हणून आमचे मागणे आसा काँग्रेस पक्षाच्या कडेन. आमी सगळे हाताक हात घालून काम करतात. ब्लॉक प्रेसिडेंट आसत, काँग्रेसचे कॅन्डिडेट आसत, बाकीचे पदाधिकारी. अशा वेळाचेर हे दोग जाण पक्षाच्या विरुद्ध काम करतात. अशा वेळार पक्षान ताजेर कारवाई करपाकच जाय
आणि तसे पक्षाच्या वरिष्ठ नेत्यान, काँग्रेस पक्षाच्या वरिष्ठ नेत्यान आमकां आश्वासनय दिलां. म्हणटनाच लोकांक ह्या अप्रचाराक बळी पडचे न्ही म्हणून आमी सगळे एकवटान एकचारान काम करतात हे कळपा खातीर आनी ही मेसेज प्रेस माध्यमाच्या माध्यमांतल्यान लोकां मेरेन पावोवपा खातीर आमी हो आयची प्रेस कॉन्फरन्स दवरलेली आसा. खरें म्हळ्यार ताजे कडेन मात्तूय टायम नासलो, पूण अशा वेळाचेर आमी ताका सांगलें बाबा तूं येवपाक जाय आनी लोकां मेरेन हें स्पश्ट जावपाक जाय की आमी बरोबर आसा. कोण तरी अप्रचार करता ताका तुमी बळी पडनाकात म्हणून. तसो जनार्दन बाब भंडारी आज डोर टू डोर करतालो तो पैंगीणच्या धांवपळीन हांगा आयलो आसा. आमी आसले प्रचाराक बाकीच्या वाठारांत. म्हणून हांव लोकांक स्पश्ट करूंक सोदतां, खास करून जे मायनॉरिटीचे जे भाव भयणी आसात ते अलायन्साचो कॅन्डिडेट हो प्रशांत नायकूच आसा. कोणी कितेंय सांगलें जाल्यार तुमी ताका बळी पडनाकात. हे अपक्ष जो कॅन्डिडेट आसा तो आनी हे बीजेपीच्या कॅन्डिडेट जे सहमत आसा दोगांय हाताक हात घालून काम करतात. म्हाका अजुनूय कळना ते अपक्ष उमेदवार कोणाक उडोवपाक रावला काय कोणाक जिखून हाडपाक रावला हे ताणें म्हाका दिसता स्पश्ट करपाची गरज आसा. म्हणून परत एकदां हांव लोकांक अपील करता की लोकांनी हाची नोंद घेवची. आमचो अलायन्साचो कॅन्डिडेट काँग्रेस आनी गोवा फॉरवर्डाचो प्रशांत नायक आसा. ताका तुमी निवडून हाडपा खातीर मतां मारची आनी प्रचार जो ज्या नेटान तुमी चालू दवरला तो तसोच चालू दवरचो. कसल्याच अप्रचाराक तुमी बळी पडचे न्ही. परत एकदां काँग्रेस पक्षाच्या वरिष्ठ नेत्या कडेन मागता कारवाई तुमी करपाकच जाय, कारण तशें आश्वासनय तेणी आमकां दिल्या. कारण हांव एक उदाहरण म्हण दितां. जेन्ना आमच्या लक्षांत आयलें वेळ्ळीचो जो सरपंच आसा फ्रँक जो पक्षाच्या विरुद्ध कारवाई करता अशें लक्षांत आयल्या उपरांत आनी तो अपक्ष फॉर्म भरपाचो आसा ज्या जाग्याचेर आमी अलायन्साचो कॅन्डिडेट काँग्रेसचो आसा, अशा वेळाचेर आमकां लक्षांत आयले उपरांत आमच्या पक्षांतल्यान ताका तडाफडीन आमी काडून उडयलो. आजूय वेळी मतदारसंघा भितर आमचे अध्यक्ष भौमानेस्त विजय सरदेसाय डोर टू डोर आनी कॉर्नर मिटिंगी घेवन काँग्रेस कॅन्डिडेटा खातीर काम करता. नावेलीच्या कॅन्डिडेटा खातीर आमी काम करता. अशा वेळाचेर काम बरें सुरळीत चलता आसतना काणकोण मतदारसंघांतल्यान कोण तरी विघ्न हाडपाचो प्रयत्न करता. अशा विघ्नाक तुमी बळी पडनाकात आनी प्रशांत नायकाक भरघोस मतांनी तुमी निवडून हाडात अशी म्हजी नमळायेची मागणी पैंगीण पंचायतीक जिल्हा पंचायतीच्या सगळ्या लोकां कडेन आसा. कारण झेडपी इलेक्शन आनी झेडपी इलेक्शन म्हणटा आसतना आमी जाणाव काणकोणाक आमकां 2 झेडपी लागता, एक पैंगीण आनी दुसरी खोला. तशेंच आमकां खबर आसा काँग्रेस आनी गोवा फॉरवर्ड अलायन्स आसा, युती आसा दोनी पार्टयांची. आनी पैंगीण गोवा फॉरवर्डाचो कॅन्डिडेट प्रशांत नायक आसा आनी खोला सुमित्रा पागी काँग्रेसीचे म्हूण आसा. आनी दोनी जाग्यांचेर अलायन्स आमचे पार्टी वर्कर्स आसा ते काम करीत आसा. पूण आयजूच सकाळीं अशें आयकोंक येयलें म्हाका कितें गास्पार हो इंडिपेंडंट कॅन्डिडेटा बरोबर प्रचार करता, कॅम्पेनींग करता. म्हाका त्या कॅन्डिडेटाचेर चड उलोवचें नाका, पूण हेंवूय बीन हांवें जें गास्पारीचें आयकलां तें हांवें आमच्या हायर अप्स आहा पार्टयेचे तांकां ऑलरेडी सांगून दिल्लें आसा वो पळयल्लें आसा. जरी तर आमी बारीकसाणेन पळयलें जाल्यार गोवा फॉरवर्ड आनी काँग्रेस आमच्या खोला मतदारसंघात बराबर सगळे वावुरता. आजूच आमी सकाळीं गुडयांक आसले, आतां चापोली चालू आसा. त्याच बरोबर पैंगीण मतदारसंघात जे झेडपीचें आसा थंय बीन अशेंच आमी आमचे जे वर्कर्स आसात तांचे लागीं अशेंच मागलें. पूण कांय गोश्टी अशें दुसऱ्यांनी सांगलें म्हणटकूच आमकां तें कळ्ळें जाता आनीक तेजेर बारीकसाणेन पळयलें जाल्यार तें सारकें न्हू अशें म्हाका तरीकूय दिसता. एक नदरेन अशें सांगचें म्हणल्यार कितें थोडे आपलो स्वभाव दाखयता, म्हणल्यार एटिट्यूड पळय आसता थोड्यांचो वेगळो आसता आनी कशें वागप म्हाका दिसता खंय तरी तें चुकता.
ताका लागून जें कितें डिसिप्लिनरी एक्शन आसतलें हाजेर तें आमचे पार्टीचे हायर अप्स आहा ते घेतले. तर हांव एकूच मागतां आमचे दोनी पैंगीण झडपीक आनीक खोला लोकांनी बाराबर मुखार सरचें. काँग्रेस आनी गोवा फॉवर्ड पैंगीण आमचो प्रशांत नाईक आसा ताका वोट दिवचो आनी खोला सुमित्रा पागी आसा ताका वोट दिवचो. देव बरें करूं. आतां डिसिप्लिनरी एक्शन आहा तें हांवें आमचे कोण इन्चार्ज आसा ताका ऑलरेडी मेसेज दिला, उलयला पर्सनल. म्हणटकूच जें कितें घेवपाचें आसा तें घेतले, ताचेर म्हज्यांनी कांय सांगूंक जायना. एक पैंगीण पंचायत आणि खोला पंचायत या अलायन्स पार्टनरांनी एकमेकांक वांटून घेतले आसा. अलायन्स पार्टनर म्हळ्यार गोवा फॉरवर्ड आणि काँग्रेस पार्टी आसा. हे युतीचे उमेदवार दोगांनी वांटून घेतले आसात आनी त्या प्रमाण म्हळ्यार आमची काँग्रेस पार्टीन जसो लास्ट गोवा फॉरवर्ड पार्टीन तसो युतीचो धर्म पाळिल्लो आसलो 2022 इलेक्शनाक, असेंब्ली इलेक्शनाक, मागीर इंडिया अलायन्साच्या पार्लिमेंट इलेक्शनाक 2024 आनी आज आमी तो पाळिल्लो आसा 2025 झेडला म्हणजे इलेक्शनाक. म्हळ्यार आमची जी टीम आसा दोनूय कडेन पैंगीण पंचायत क्षेत्रांत जिल्हा पंचायत आनी खोला पंचायत क्षेत्रांत दोनूय टिमी दोनूय पार्टीचे जे लिडर्स आसात वा वर्कर्स आसात, सपोर्टर्स आसात ते एकमेका बरोबर भोंवन दोनूय कॅन्डिडेटाचे प्रचार करतात. आनी पैंगीण क्षेत्र पंचायत क्षेत्र आमी ह्या दिसान डेली भोंवतात. काल पैंगीण आसले, आज खोतीगांव परते आसले, पण आमी हांगा सगळे बराबर भोंवतात आनी प्रचार करतात हांगा. आनी तशेंच आतां आमगेल्या खोला पंचायत क्षेत्रांत बीन ते गोवा फॉरवर्डाचे मतदार आसा पळय ऑफिस बेरर्स आनी आमचे काँग्रेस पार्टी ऑफिसर बरोबर भोंवन हें करतात आनी सगळे आमी तितून धरून पाण हें काम कार्य करतात. आनी दोनूय मतदारसंघांक बऱ्या पैकी प्रतिसाद मेळटा. पैंगीणे बी आनीक खोला पंचायतीक बी. म्हणजे आमकां पयलीं आमकां टफ दिसतालें, पण आतां जो लोकांलो प्रतिसाद पळयले कडेन आमचे कडेन बऱ्या पैकी बाजू आमगे वाडपाक लागले आसा. आनीक म्हाका दिसता म्हणजे तुमी आतां बरोबर भोंवता म्हणटा जाल्यार तुमी गांवच्या पासून कांय पयस ना न्ही ते. तुमी कॉन्टेक्ट केले काय कितें तांचे कडेन महिला काँग्रेस पळय आसा तांचे कडेन उर्शिला डिकोस्टा कॉन्टेक्ट करचे अशें दिसलें. उर्शिला डिकोस्टाक हांव जेन्ना आमचे अलायन्स कन्फर्म जाले उपरांत हांव पर्सनली म्हाजे उमेश तुपक्याक घेवन हांव वचून मेळून आयलो आनी हांवें सांगलें की एक सीट त्या सायडीन तुमकां मेळ्ळा आनी ह्या सायडीन आमकां मेळ्ळा. जो पर्यंत तिकेट फायनलायज जायनासली तो पर्यंत तुमी दयाक घेवन भोंवताले तें बरें आसा, पूण तरी आसतना काँग्रेस पार्टीन ताका जो प्रवेश करपाचो तो बंद दवरलो आनी एक क्लियर कट मेसेज दिल्ली की ह्या वेळार आमी पैंगीण मतदारसंघांत आनी गोवा फॉरवर्डांत. तरी आसतना ही भोंवताली आसुदी. ताजे उपरांत कॅन्डिडेट कन्फर्म जाले उपरांत ऑफिशियली जाले उपरांत हांव वचून तांकां मेळ्ळो. स्पेशली हांव उर्शिलाक मेळ्ळो आनी उर्शिलाक मेळून घरा कडेन जवळ जवळ 30-35 मिनटां उलोवन आयलो आनी उर्शिलाक सांगलें की आपूण ना फाल्यांच्यान आपूण भोंवना, आपूण एलायन्साच्या कॅन्डिडेटा खातीर प्रचार करता. आतां म्हाका खबर ना हें अचानक कितें घडलें, जावं कोणाच्या सांगणेन करता जावं कोण हांकां कूस लायता, खंयच्यान कितें जाता तेजे म्हाका अजुनी मार्ग मेळना. सकाळीं हांव घोस्पार बाबा कडेन उलयलो, पूण हांवें ताका हेंय सांगलें तुजी कंप्लेन जी आसा ती आमी हायर ऑथॉरिटीक करतले काँग्रेसीक. त्या वेळाचेर ताणें म्हाका सांगलें करूं दी, जे एक्शन घेता ती आपूण फेस करपाक तयार आसा, पूण आपूण इंडिपेंडंट कॅन्डिडेटा खातीर काम करता म्हणून. म्हणजे आतां हें आमी सगळे त्या कळीत सांगिल्लें आसा ब्लॉकांतल्यान, काँग्रेस ब्लॉकांतल्यानूय तांकां कळयल्लें आसा. त्याच बरोबर आमी आमच्या गोवा फॉरवर्डाच्या हायर ऑथॉरिटीक कळून तांचे कडच्यान काँग्रेसीकय मेसेज दिल्ली आसा. आतां आमी रावतात ते कितें तांचेर एक्शन घेतात. दुसरी वाटेन दया गांवकर कितें सांगता की आपूण जिखून जाल्यार काँग्रेसीक वयता. ताजो इफेक्ट कितें तुमची कॅन्डिडेटाचेर जाता काय कितें ती भोंवता ताजो आनी तो ह्या पद्दतीन सांगतले आमकां ती भोवली जावं तांचे इम्पॅक्ट आमचेर कांय पडना, पूण चुकीची मेसेज वता की गोवा फॉरवर्ड आनी काँग्रेसी भितर सारकी ना काय कितें. आतां जनार्दन भंडारी हो डोर टू डोर भोंवता आनी आबेल बाब जेन्ना टायम मेळटा तेन्ना ह्या मतदारसंघांनी प्रचार करता. ह्या लोकांनी प्रामाणीकपणान जें काम करता तें मागीर वाया वता. इतलें करून ह्या दोग जाणां मतदारांक हें जाता, संभ्रम निर्माण जाता. म्हणून तो संभ्रम पयस करपा खातीर आमी ही खास प्रेस कॉन्फरन्स आपयली.
आणि बेतूल पंचायतीक आमी लीड मेळटली. आगोंद पंचायतीक आबेल बाब सामको सिनियर मोस्ट 2-3 वेळा पंच म्हण निवडून आयला आणि प्रत्येका कडेन तेगेले कनेक्ट आसा आगोंद पंचायती भितर. आनी डेफिनेटली म्हाका विश्वास आसा की आबेल बाब आनी आमची टीम थंय बरी आसा आगोंदा भितर. ती दोगांय एकठांय जावन आगोंद आमकां लीड मेळटलीच, कारण 2022 आनी 2024 दोनूय वेळार काँग्रेसीक थंय लीड मेळिल्ली आसा. तेच आतां कंटिन्यू उरतलें. श्रीस्थळचो जो आसा प्रचार आयच्यानूच सुरू केला, बरो आसा, चालू आसा. आमचो ब्लॉक प्रेसिडेंट गोवा फॉरवर्डचो दत्ता गांवकारो खास आदिवासी आसा, ती त्या वाठारांत तो काम करता. आनी संजू नायक आसात किंवा बाकीचे आमचो आयजच आमकां जॉईन जालो म्हण आयकलां हांवें, एक पंच मेंबर, ते सगळे काम करतात. थंय आमचें काम बरें मेळटा, थंय आमकां शक्यतो आमी लीड काडटले. रामू आसा, शिवा आसा, अशें काम करतात आनी बरें लीड. आमचो आनीक पंच मेंबर आसा दशरथ गांवकारचो श्रीस्थळ पंचायतीचो, तोय काम बरें करता. आतां आमी पैंगीण पंचायतीक गेल्ल्या वेळाचेर आमकां भरपूर मतां मेळ्ळी. जेन्ना टायमाचेर आमी सेकंड प्लेसीर आसले थोड्याशा मार्जिनान. त्या वेळाचेर आमचो जनबाब सारको सगळं एंटायर पंचायत जनबाब पळयता आनी प्रवीण हे दोग जाण स्वता हातांत घेतला. म्हणटकीर आनी त्या नंतर आमचे कार्यकर्ते थंय खूब आसात, थंय आमकां आसात. पूण हांव डेफिनेटली एक गजाल सांगता की गांवडोंगरी आनी खोतीगांवाक आमी लीड आसतले. हे आयजच हांव तुमकां स्पश्ट करता. गेल्ल्या वेळाचेर हांवें तशें सांगलें की आमी आगोंद लीड आसतले म्हणून. तशें गांवडोंगरी आनी खोतीगांव आमी लीड आसतले. लोलया भितरय बी आमी प्रचंड लीड घेतले. आनी बाकीची जी आतां हालच्यानूच कालच्यान स्वता जनान हातांत धरून घेतला म्हणटकीर पैंगीणीक तो बऱ्यापैकी काम करता. पैंगीणीक कितें जावपाचें तो म्हाका दिसता बरें उत्तर दिवपाक शकता. या क्षेत्रांत भोंवतात तेमी 2 वार्डांत आमी वेलवाडा कालवाड केल्लो मालवाडाक सगळे आमकां बरो म्हणजे प्रतिसाद मेळपाक लागला सगळे मतदारा कडच्यान. आनी कितलेशे आमचे थंय हे वर्कर्स आसात, सपोर्टर्स आसात, ते बी बरोबर आमचे बरोबर काम करतात. म्हणटकीर एकंदरीत म्हाका बरो रिस्पॉन्स आहा आनी बऱ्यापैकी मतदान हे एलायन्स युतीच्या उमेदवाराक जातलें.